हो व्हिडिओ वयर काडचे न्हू पयलीं आनी स्किप करचे न्हू पयलीं प्लीज हांव कितें सांगता तुमी आयकोन घे। हांव व्हिडिओ हो म्हजे पासत करना, हांव हो व्हिडिओ आमगेली कोंकणी मायभाशे लागून करता। जी आमगेली कोंकणी मायभास आसा तो विलेकर मराठी करपा सोदता, तेका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक उलो मारता। जरी तर तुमकां खुशी हा सगळ्यांक आमगेली कोंकणी भास सांबाळून दवरून दिसता जाल्यार आयत्रा 4 वरांचे लोहाय मैदानाचे मडगांवां मेळाव दवरलो हा। तुमच्यांनी जात जाल्यार त्या मेळाव्याक येवन तुमचो टेकावो दिल्या जाता। आनी हो मेळाव दवरलो हा आमगेले भावांनी जे कोंकणी लागून पळय वावरताय पळय तेंच्यांनी, आनी तुमी तांकां सपोर्ट करूंक जाता, इवन आमी तांकां सपोर्ट करूंक जाता। आनी हो व्हिडिओ चडांतलो चड शेअर कराय आनी जायत लोकां ताईं पावयाय आनी तांकांय बीन येवपा आदार दियाय प्लीज।